मोगाचा इष्टानो भाग्यवंत अगुस्तीन अशे म्हणतालो, मॅन इज अ बेगर बिफोर गॉड. मनीस जावन आसा एक भिकारी देवा मुखार. जसो एक भिकारी खालतो जावन आपली गरज सगळ्या हुजीर दवरता, तेच भाशेन आमी जिवितान खालते जावन देवा मुखार आमच्यो गरजो दवरूंक गरजेचें. आयच्या शुभ वर्तमानांत असलीच कितें आमकां खबर आयकूंक मेळटा. जायरूस नांवाचो एका देवस्थानाचो अधिकार जेजूशी येता आनी ताच्या पांयां पडटा आनी ताचे कडेन लालयोन अशें मागता, म्हजी धूव मोन्नाचे तोंडेर पावल्या, ये आनी तिचेर तुजे हात दवर, तिका बरी कर, तिका हे संवसारान वाचूं दी. जेजू ताचे बरोबर वेता आनी ताचे धुवेक जिवी करता. तशेंच 12 वर्सां रक्तपाट जाल्ली एक बायल पासून आसली, सोबार वयजाची वखदां करताना जायतें सोसुनूय आनी सगळो आपलो दुडू खर्चोनूय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो. पूण तिची गोत उदीक पाश्ट जाल्ली. जेन्ना ती जेजूची खबर आयकता, तिच्या पाटल्यान वचून तिच्या आवरणान ती हात लायता. कित्याक ती अशी चिंताली, ताच्या वस्त्रांकूच हांवें हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. दोगांयचो कितलो खोल आनी तीर बावाट जेजूचेर. आनी ह्याच बावाटान रक्तपाट जाल्ले बायलेक आनी जायरुसाच्या धुवेक पेकोवणी फावो जाली. आमचो बावाट जेजूचेर कितलो तीर आसा गाय. जायरूस आपली अस्मिताय विसरता. इतली व्हड समाजांत पदवी आशिल्ल्यान तो जेजूच्या पांयाशी पावता आनी आपले धुवेक बरें करूंक प्रार्थता. ह्या दोनूय मनशा कडल्यान आमी जायतें शिकूंक जाता. देव आमच्या जिवितांत जायतीं ओचोऱ्यां विजमितां करता, पूण आमी तीं विसरता. आनी व्हड विजमितां व खुणां पळोवंक सोदतां, पूण सादे तरेन जाल्लीं ओचोऱ्यां आमच्या जिवितांत आमी विसरता. गॉड नॉर्मली एक्ट्स इन आर लायफ्स थ्रू ऑर्डिनरी मिन्स, नॉट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिन्स. आमच्या जिवितांत ओचोऱ्यां जातोलीं जाल्यार देवाचे कुशीक आमी आयती रावूंक गरज. आनी चड गरजेचें म्हणल्यार बापाचो आदार मागूंक चड म्हत्वाचें. आमच्यांनी ओगीच बसून रावूंक जायना आनी सगळें देव करतलो म्हूण समजूंक जायना. बोलतेंच जाल्यार देवाचेर पातयोन आनी बावाट दवरूंक आमच्या चालत्या वस्तू करूंक आमी गरजेचीं आसा. वी मस्ट फर्स्ट यूज ऑल दी ऑर्डिनरी मिन्स गॉड गिव्स अस टू हेल्प आर सेल्स. जेन्ना आमी ल्हानविकायेन देवा लागीं मागतल्यो, तेन्नाच देव आमचें जिवीत ओचोऱ्यांनी भरतलो. आनी सर शेवटी भाग्यवंत इनास लॉयलाचीं उतरां नियाळून जिवीत बावाडतान आमी तीर करुया. वी मस्ट वर्क एज इफ एवरीथींग डिपेंड्स ऑन अस, बट वी मस्ट प्रे एज इफ एवरीथींग डिपेंड्स ऑन गॉड. आमी वावर करूंक जाय जशें सगळेंच आमचेरूच दल्लोलें आसा, पूण आमी मागणें करूंक जाय जशें सगळें देवाचेरूच दल्लोलें आसा. कित्याक आदल्यांची म्हणणी अशी आसा, गॉड हेल्प्स दोज हू हेल्प देमसेल्व्स. तर मोगाच्या इश्टांनो, आमी सदांकाल देवाचेर तीर बावाट दवरूंक
आनी सोदांस आमच्यो गोरजो ल्हानविकायेन जेजू मुखार घालूंक त्याच बापाची कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेवया. तू ही है मेरी आशा और शक्ति, तू ही है मेरा सहारा. मुश्किल समय में तू ही है शांति, तुझ बिन मैं जाऊं कहां. तू ही है मेरी आशा और शक्ति, तू ही है मेरा सहारा. मुश्किल समय में तू ही है शांति, तुझ बिन मैं जाऊं कहां. मेरा भरोसा मेरा सहारा, विश्वास योग्य तू है प्रभु. तू ही विजेता बचाने वाला, तू ही है मेरा मेरा प्रभु, मेरा प्रभु.